ओके, नमस्कार. आम्ही असा सध्या हाऊसिंग बोर्ड कॉलनीन ओल्ड हाऊसिंग बोर्ड आणि हांगा जो विषय जो असा जो वारंवार ओपोजिशन पार्टी जो असा तो विषय परत परत काढीत असा आणि खरीच समस्या ही लोकांची आसा. म्हाका दिसता आज आमचे भितर रॉय बाब आसा, मागीर बूथ अध्यक्ष बीजेपीचे हरीश हरीश आसा. हेंका हे विषय खबर आसा, जाणा म्हणटा ते आमकां हे विषय खबर आसा आणि मॅक्झिमम आमी सुटावो करपाचो ट्राय केला. काही प्रमाणात टेंडर जे आसा ती बाकीची कामाची उदकाची सप्लाय पायपलायन दुरुस्तीची म्हणल्यार टेंडरिंग जाल्लें आसा अशें ते म्हणटा. जाल्यार विस्तारान आमी समस्या कितें आहा त्यो जे ऑपोजिशन जे पिक्चर दाखयतात ते खरें काय आतां तेंचे कडल्यान आमी जाणून घेवया की खरी परिस्थिती जी आसा, खरें सिच्युएशन जे आसा तें कितें आहा, लोकांक हांगा कितें त्रास आहा, म्हाका हरीश बाब तुमी तुमच्या तोंडान सांगा. पयल्यान पयलीं हांव ह्या वॉर्डाचो पंच मेंबर जावन आसा. फाटली 2-3 वर्सां हांव पंच म्हणून सक्रिय लोकां मदीं भोंवता, लोकांचे इश्यूज आयकता. जणू ते पायप उदकाचे आसूं जावं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आसूं जावं आनी कसलो इश्यू. आमी डेव्हलपमेंट सदांच रवी नायकाच्या मार्फत आमी जे शिकला ते डेव्हलपमेंट आमी सदांच लोकां मदीं व्हरांक सोदता. आयज म्हाज्या वांगडा रवी नायकाचे धाकटे सुपुत्र बाब रॉय नायक आसा, आमगेले आदले सरपंच बाब शैलेश शेख आसा, आमगेले हाऊसिंग बोर्डाचे प्रेसिडेंट बाब प्रकाश सावंत आसा, तशेंच हरीश मांद्रेकर, आमचो बावजी, बाकी सगळे हांगासर कार्यकर्ता आमच्या वांगडा आसा. आयज सकाळी आमी ह्या वाठारांत बूथ नंबर 22 आमी प्रचार चालू केल्लो. त्या प्रचारान भोंवता आसतना मुद्दे आमकां खबर आशिल्ले आनी आमकां लोकां म्हऱ्यान पावचे पयलीं आमकांय खबर आशिल्ली की हे मुद्दे लोक आयज आमकां विचारतले, कित्याक की हे मुद्दे आमी निग्लेक्ट करूं शकना. मेन मुद्दो म्हणटा तो उदकाचो. आयज उदक एक वर सुद्दां भर कोणाक पावना जाल्यार त्या मनशाचे हाल कितें जाता ते आमकांय खबर आसा. हो मुद्दो आमी परत जेन्ना रवी नायक जिवंत आशिल्ले तेन्ना आमी तांकां तेंचे विशयी हाडलेले. तेज्या नंतर PWD डिपार्टमेंटान हांगा इन्स्पेक्शनूय केल्लें. आमकां आयज सांगपाक हांव कॉन्फिडंटली सांगता, कित्याक ह्या मुद्द्याचेर आमी वारंवार काम केल्या. तेजे रिव्ह्यू मिटिंगी जाल्ल्यो रवी नायक आसतना. तशेंच ते गेल्या नंतर होच इश्यू आमी रितेशा कडेनूय हे केल्लो, जेणे रितेशान सगळे जे अधिकारी आसा PWD डिपार्टमेंटाचे तांकां हाडून हो प्रश्न सुटावपा खातीर आमी उलयलेले. आतां सांगता आसतना बरें दिसतालें की ही जी हांगासर पायपलायन आसा ही 25 वर्सां ओल्ड आसा. जी पायपलायन ऑलरेडी इंटू डायपिलेटेड इश्यूज आसा. आतां ह्या कारणाक जेन्ना आमी प्रेशर फुली करता तेन्ना पायपलायनीचो ब्रेकेज जाता आनी 4-4 दीस 5-5 दीस ह्या वाठारांत उदक नासतालें. त्या करून PWD डिपार्टमेंटान हेचो मातसो प्रेशर कमी दवरलो. पूण सांगपाक तेवूय सांगता की रवी नायक वयच्या पयलीं रवी नायकान ह्या एंटायर एरियान हे कंटिन्युअस इश्यू रिपिटेड आमकां लोकां मदीं जाताले आनी लोकांक 3-3 दीस 4-4 दीस उदक नासतालें. तेजें सोल्युशन म्हणून पात्रांवान कितें केलें की एंटायर पायपलायन नवी मारची. हो मुद्दो सरान PWD वॉटर वर्क्साक दिलो. येईन ह्या वाठारांत आनी कुट्टी खांडेपार पंचायतीच्या एंटायर वाठारांत नवी पायपलायन मारची म्हणून एक एस्टिमेटेड कॉस्ट केल्लो. आयज म्हाका सांगपाक बरें दिसता हो एस्टिमेटेड कॉस्ट आसा अरावंड 6 CR. ही 6 CRची फायल अजून पेंडींग आसा. जेणे करून वन्स दीस फायल रिलीज जातली पेंडिंग असं म्हणल्यार ती फायनान्साक ऑलरेडी अप्रुवलाक कोड लागला म्हणून जशें सीएमानूय ह्या गजालीचो दखल घेतला, कित्याक आमी हो इश्यू तेंच्या म्हऱ्यान सुद्दां पावल्लो. आतां कोड लागल्या कारणान ही फायल ESA खातीर फायनान्शियल फंडा खातीर पेंडींग आसा. वन्स वर्क ऑर्डर जाले आनी टेंडर प्रोसेस कंप्लीट जालो, ह्या अख्ख्या वाठारान नवी पायपलायन मारपाचो आमचो डेव्हलपमेंटाचो हो मेन सोल्युशन लोकांक म्हणून आमी लोकांक हाडून दितले. त्या भायर हांगा इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम जाल्लें आसा, ज्या कारणान थोडेशे फार एक लेनीचो जो रोड आसा पळय तो हॉटमिक्स करपाचो उरला. फक्त एक लेनीचो उरला, ज्या खातीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान अजून PWD NOC दिवना. सो हे मुद्दे घेवन आयज लोक आमच्या म्हऱ्यान आयल्या आनी लोकांनी हेवूय सांगलां की आमी हो प्रश्न तुमच्या मुडें मांडटा, कित्याक तुमी सोल्युशन हाडटले हे तांकांय खबर आसा. हे मुद्दे घेवन ऑपोजिशन खूब ओडटा, पूण हांव म्हणटा बोवाळ घालून लोक आयज आयकचे ना. सोल्युशन कितें आसा तें सोल्युशन भारतीय जनता पार्टीच हाडटली. डेव्हलपमेंट हे पार्टीच हाडटली. एक मत हांगासर सरले वेट जावचे ना. सगळे लोक आमच्या म्हऱ्यान आसा. आमकां सपोर्ट दितले हे लोकांनी आपल्या फूल कॉन्फिडन्सान सांगलां. हरीश बाब, खूब बरें दिसता जेन्ना तुमी हे विशयाचेर उलयता. जे ज्वलंत विशय आसा फक्त ऑपोजिशनूच उलयता अशें ना, पूण तुमकांय ते विशय खबर आहा आनी तुमी सुटावो करपाचो
प्रत्येक प्रयत्न जो आसा तो करीत आसा. रोय बाब, म्हाका तुमचे कडल्यान जाणून घेवपा जाय आनी आमकां जाय की तुमी हे ग्रामस्थाक विश्वासान घेवन एक स्टेटमेंट करचो की बाबा यस आमी हे मुद्दे जाणा. तुमचे उतरा वयल्यान लोकांक जे आसा मातशें तुमी आस्वस्थ करचें. पहिले म्हणजे हांव आतां ह्या एरिया भोंवलो फक्त उदकाचो प्रॉब्लम तो हरीश भावान सांगिल्ल्या प्रमाणे उदकाचो प्रॉब्लम आसा. बाकी सगळ्यांनी पात्रांव बरें केला. फक्त कितें ओल्ड पायपलायन आतां इंजिन म्हाका मेळिल्लो तो म्हाका म्हणलो ओल्ड पायपलायन खंय तरी फुटल्या पूण ती आमकां लोकेट जायना खंय ती पूण तें मातशें पेंडींग जाला ते आमी आतां लोकेट करतले आनी जातले तितले बेगीन आमी ते प्रॉब्लम सॉल्व करतले. आनी 9 तारीख जाय पयलीं जाल्यार या 4 दिसा भितर नाजाल्यार 8 दिसा भितर आमी प्रॉब्लम सॉल्व करतले. आनी दुसरें म्हणजे मेन गजाल करून सांगूया आमी ह्या जमनीर जे उबे आसा पळय हांगा एक नवी पंचायत घर येता. नवी पंचायत हेच जाग्यार ह्याच जाग्यार हांगा न्हू येता ते आनी पात्रांवूच सँक्शन केल्ली ती पात्रांवून केले ते सारके. म्हणजे हाऊसिंग बोर्डा खातीर प्रत्येक सुख सुविधा जी आसा ती हे सुविधा. पंचायतीच्या मार्फत सगळे हांगा हंगसरच जातले ह्याच आतां. जाग्याचेर नवी बिल्डींग आयज कितें आसा की कुट्टी आनी खांडेपार हे वेगवेगळे वाठारांत एक दीस सोमार एक दीस मंगळार करून कुट्टी आनी खांडेपार जेणे करून लोकांक हांगा आनी थंय करचें पडटा. पूण पात्रांव स्वर्गवासी जावच्या पयलीं पात्रांवान ह्या सुद्दां गजालीचो दखल घेतलेलो आसा. आमी ह्याच जाग्यार जे उबे आसा ह्याच जाग्यार ऑलरेडी लँड एक्विजिशन आनी सगळो प्रोसेस ऑलरेडी जाल्लो आसा. किमान एकदां कोड काडलो की आमी रोखडे फावंडेशन स्टोन घालून नवें पंचायत घर वॉर्ड नंबर 22 आमी लोकां मरे हाडटा. येदो व्हडलो विकास डेव्हलपमेंट हो आमी ह्या वाठारांत घडयता. आयज पंचायत ह्या लोकांच्या दारान येवपाची आसा. हे मोठी व्हडली प्रोजेक्ट पंचायत आमी सर रवी नायकाच्या नांवाचेरूच आमी फुडें इनॉग्रेशन करतले आनी तेंच्या नांवा मार्फेतूच आमी ती पंचायत घर बांदून हांगा घेतली. पायपलायनीचो जो इश्यू आसा म्हाका दिसता फक्त फोंड्या भितर ऑल ओव्हर गोवा फाटले बजेटान ऑलरेडी सीएमान पास केला. सो तुमचे फायल सुद्दां जी तुमी पेंडींग म्हणटा ती म्हाका दिसता इलेक्शन जावन 2 दीस वयर सुद्दां पेंडींग उरपाची ना अशें दिसता. इलेक्शन जालें कोड जालो म्हणजे सीएम विल टेक द इनिशिएटिव्ह. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही ह्या विशयाचेर उलयले आनी लोकांकूय आश्वस्त केले की बाबा तुमचो उदकाचो प्रॉब्लेम जो आहा बाकीची कित्याक बेगिनात बेगीन सुटाव जातलो, कांयच काळजी करपाची गरज ना. देव बरें करूं तुमकां हे विशयाचेर तुमी उलयले बद्दल. तर विशय असो आसा की हांगा पयलींची जी पायपलायन जी आसा ओल्ड पायपलायन जी आसा ती 25 वर्सां पयलींची जाल्या आनी अशे तरेन हे पायपलायनीचेर प्रेशर दिवपाक जायना. ती परत ब्रेकआउट जाता, खंयी ती बस जावपाक शकता म्हणून प्रेशर जाणून बुजून कमी दवरिल्लो आहा. हे लोकांनी मातशें समजून घेवपा जाय. तुमकां कंटिन्युअस 12 वरां 24 वरां उदक ना जाल्ले पेक्षा 2 वरां उदक येता तें व्हडलें. सो लोकांनी मातसो धीर धरचो. रोखडेच तुमचो प्रॉब्लेम जो आसा तो सुटाव जातलो. देव बरें करूं.